एका गिता मारिफात ही आमची क्लास आम्ही आरंभ करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्या तुझे उथा जीविता जीविता वाटमोची उसवाडता धैर्य दिता बळ दिता सदा बाळता जीवित मोचे सुफळ करता. उलय सोम्या उलय ऐकाता साखर तुझो सलय माखा सलय जावनाचा यासरो मोजो. उलय सोम्या उलय ऐकाता सागर तुझो सलय माखा सलय जावना सायाचरो म्हजो. एक घडीभर आमचे दोळे आम्ही दांपया. आमच्या कुटुंबाच्या सर्व सांद्या पासत आम्ही मागया. आमच्या डॅडी पासत, आमच्या मम्मी पासत, आमच्या भावा बहिणी पासत, आमच्या कुटुंबात जर कोणी मलगडी आसा जाल्यार तांचे पासत ह्या वक्ता आम्ही मागया. मोगाच्या भुरग्यानो, तुमचे पैकी कितले जाणांक खासदार जावंक आशा आसा? सवाल विचारतना थोडी हांसा लागली, थोडे इशीन तिशीन पळोवंक लागली. पूण हे एक स्वाभाविक सवाल. तुमकां खासदार जावंक मोन आसा गी? आनी सबार जाणां तुमी ह्या क्लासींत आशिल्लीं इशीन तिशीन पळयत आसतना आमी समजत आहोत थोड्यांक खासदार जावंक मोन आसा, पूण सांगूंक इल्लें कश्ट भोगता. कित्याक ह्या वेळार आमी खासदारा विशांच चिंतचें न्हय. पूण आज आयच्या दिसा आमी शिकोवंक वचो विशय जावन आसा लग्नाच्या संस्कारा विशीं. मोगाच्या भुरग्यानो, आतां आमी शिकोवंक वचो विशय लग्नाचो सक्रामेंता विशीं, काजारी जिविताच्या सक्रामेंता विशीं. ह्या सक्रामेंता विशीं, ह्या जिविता विशयान तुमकां कितें कळीत आसा? हांव एक सवाल विचारता तुमकां, कितले सक्रामेंत आसात? 7 सक्रामेंत आसात. आनी तुमचे पैकी ह्या 7 सक्रामेंतांत कितले सक्रामेंत तुमी जोडल्यात? आमी सक्तांनी 4 सक्रामेंत जोडल्यात. ते जावन आसात पवित्रस्थान, तिरावणेचो सक्रामेंत, क्रिस्त प्रसादाचो सक्रामेंत, प्राचिताचो सक्रामेंत. आनी 5वो सक्रामेंत जावन आसा पिडेस्तांची मागणी, 6वो याजकांची संस्करणी आनी 7वो लग्नाचो सक्रामेंत. आनी हे सक्रामेंत घडिल्ले कोणे जावन आसात? हे सक्रामेंत घडिल्ले जेजू क्रिस्तान. एकल्या की हे 7 सक्रामेंत जोडूंक असाध्य. एका व्यक्तीन ताच्या जिवितांत 6 सक्रामेंत मात्र जोडयेत. एकच लग्नाचो सक्रामेंत जोडयेत, ना जाल्यार याजकी दिक्षेचो सक्रामेंत ताणें जोडूंक जाय. आनी आज आमी 7व्या सक्रामेंता विशांत आमी शिकोवंक वेता. लग्नाचो सक्रामेंत वा काजारी जिविताचो सक्रामेंत. आनी ह्या पाठबुकांत लग्नाचो संस्कार, ह्या पाठबुकांत ओट्टू 10 पाठ आसात. आनी ह्या 10 पाठांत आमी हे 5 विभाग केल्यात. लग्न एक आपोवणे, लग्न एक संस्कार, लग्नाची तयाराई,
लग्ना जिवितांत पंतावाना आणि लग्न जाताल्यानी मोतींत दवरूंक जाय जाल्ल्यो संगती पहिल्या अध्यायाचेर आमी आतां शिकूंक या. पयलो जावन आसा लग्न एक आपोवणे. आपोवणे म्हणटा आसतना आमच्या मोतींत एक सवाल उदेवंक जाय, कितल्या रितीची आपोवणे आसात? 3 रितीची आपोवणे आसात. खंयची पुरा ती? याजकी जिविताक वा धार्मीक जिविताक आपोवणे, अवकारपणाच्या जिविताक आपोवणे आणि काजारी जिविताक आपोवणे. या 3 आपोवण्या पैकी खंयची एक विंचवण करूंक म्हाका अवकाश आसा. म्हाका याजक जावंक मन जाता जाल्यार वा धार्मीक बेसाक वचोंक मन जाता जाल्यार हांवें धार्मीक बेसाक वचचें. म्हाका अवकार रावंक मन आसा जाल्यार हांवें अवकार रावयेत. म्हाका काजार जावंक लग्नाचो सक्रामेंत स्विकार करूंक आशा आसा जाल्यार लग्नाचो सक्रामेंत हांवें स्विकार करयेत. कोणाकय हातून बोळ वा वत्ताय ना. खंयचो एक सक्रामेंत जोडूंक हांवें मुखार सरयेत. कित्याक म्हळ्यार उत्पत्ती पुस्तकांतच पहिल्या अध्यायांत आमकां आयकोंक मेळटा, देवान 6व्या दिसा मनशाक रचलें, दादलो आनी स्त्रीयेक रचलें. आनी ह्या मारिफात पयल्या अध्यायांतच लग्ना विशयांत आमकां आयकोंक मेळटा. आनी एक दुसरो विशय आमी मोतीन दवरूंक जाय. ह्या 3 सक्र आपोवणे एक दैवीक आपोवणे म्हणलें आमी मोतीन दवरूंक जाय. जर हांव याजकपणाच्या जिविताक वेता जाल्यार हे एक दैवीक आपोवणे. अवकारपणाचें जिवीत हांव जियोंक आशेता जाल्यार हे एक दैवीक आपोवणे. आनी काजारी जिवीत वा लग्ना जिविताक हांव पांय तेंकता जाल्यार हे एक दैवीक आपोवणे म्हणलें आमच्या मोतींत स्पश्ट दवरूंक जाय. हे आपोवण्याक विंचवण करता आसतना वत्ताय वा कितेंच फोर्स ना. तुवें आकाश वसाचें ताकाश वसाचें म्हणलें कितेंच ना. स्वखुशेन खंयच्याय एका आपोवण्याक आमी पाळो दिवन फुडें सरूंक जाय. ह्या 3 आपोवण्या पैकी खंयच्याय एक आपोवण्याक पाळो दिवन हांवें फुडें वचचें. आतां पयल्या विशयाचेर आमी अध्यायन केलें, आपोवण्या विशीं. आतां दुसऱ्या विशयाचेर आमी हांगासर आमी शिकोवंक वेताल्या, ते जावन आसा लग्न एक संस्कार वा सक्रामेंत. तर तुमचे मुखार एक सवाल आसा भुरग्यांनो. सक्रामेंत कितले आसात म्हणून तुमी सांगले, सक्रामेंत जोड उरले कोणे म्हणलें तुमी सांगले. तर सक्रामेंत वा संस्कार म्हळ्यार कितें? जी कोण तिरावणेचो सक्रामेंत जोडूंक तयाराय करतात तांणी हाचे विशयांत शिकोवंक आसा. सक्रामेंत वा संस्कार म्हळ्यार कितें? सोंप्या रितीन आमी सांगचें जाल्यार सक्रामेंत वा संस्कार म्हळ्यार आमकां दैवीक जिवीत जोडूंक दिवंक क्रिस्तान घडयल्ले आनी पवित्र सभेचे ताबेंत दिल्ले फळां भरीत कुरपेचे गुर्त. मोतीन दवरूंक जाय जाल्ले संगती जावन आसा संस्कार वा सक्रामेंत म्हळ्यार कुरपेचे गुर्त. तर लग्नाचो सक्रामेंत वा लग्नाचो संस्कार हाचे विशयांत लग्न एक संस्कार म्हण आमी कित्याक आपयता? पवित्र पुस्तकांत आमकां हाचे विशयांत निदर्शनां आसात गी. लग्नाच्या संस्कारा विशयांत वा काजारी जिविताच्या संस्कारा विशीं वा सक्रामेंता विशयांत पवित्र पुस्तकांत दोनी नव्या तेस्तामेंतांत आनी पोरण्या तेस्तामेंतांत आमकां खंयसरी निदर्शनां पळोवंक मेळटात. जर आमी उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 2 वाक्य 18 थंयसर आमकां अशें आयकोंक मेळटा, देवान मनशाक रचलें, आदाम आनी एवेक रचलें, आनी आदाम एक सुरें आसचें ताका बरें दिसलें ना.
आनी ताका एक सांगातीण जावन ताणें रचलें आनी ती जावन आसा येव. आनी ह्या मारिफा थंयसरच आमकां पळोवंक मेळटा ह्या संस्कारा विशयान पोरण्या तेस्तामेंतांत उल्लेख करचे विशीं आमकां आयकूंक मेळटा. आनी हे एक लग्न जावन आसा देवाचें योजन आनी निर्मोण. आनी लग्ना जिविता मारिफात कितें करता आमी? कुटुंबा जिवीत बांदता आनी ह्या कुटुंबा जिविता मारिफात देवाच्या योजनांत आमी वांटेली जाता. हें आमी मोतीन दवरूंक जाय. लग्न जावन आसा देवाचें योजन आनी निर्मोण. देवाच्या मिसावांतच वांटेली जावचें. आनी दुसरें निदर्शन पवित्र पुस्तकांत आमकां पळोवंक मेळचें. होसेया प्रवादी अध्याय 2 वाक्य 21 तावन 22. Prophet Hosea chapter 2 verses from 21 to 22. हांगासर होसेया प्रवादी आमकां अशें म्हणटा. थंयसर देवा आनी इस्रायल लोकां मदलो परजे मदलो आसलो संबंध उल्लेख करचे विशीं आमकां आयकूंक मेळटा. आनी देवा मदलो आनी ह्या इस्रायल परजे मदलो आसलो संबंध लग्ना जिविताक लक्ती केला. दादलो आनी स्त्रियेन कशें आसूंक जाय? प्रामाणीकपणान, न्यायनितीन, विश्वासी मोगान आनी खाकुलतीन भरिल्ले व्यक्ती जावंक आमकां आपोवणें मेळ्ळां. कशें देव इस्रायल परजे थंय प्रामाणीक जाता, खाकुलतीचो जाता, मोगान तांकां राखता, तशेंच पती पत्नींनी लग्ना जिवितांत वा काजारी जिवितांत प्रामाणीकपणान, मोगान, खाकुलतीन देवाच्या योजनांत वांटेली जावंक आपोवणें मेळटा. हें आमकां आयकूंक मेळचें होसेया प्रवादी अध्याय 2 वाक्य 21 तावन 22 म्हण आसा. तशेंच नव्या तेस्तामेंतांत आमकां हाचे विशयांत लग्न संस्कारा विशयांत वा काजारी जिविता विशयांत आमकां आयकूंक मेळटा. खंडीत जावन नव्या तेस्तामेंत म्हणटा आसतना आमच्या मोतीक येवंक जाय जेजू क्रिस्ता विशयांत आनी सक्रामेंत घडिल्लेच जेजूच. देखून जेजून लग्ना संस्कारा विशयांत वा काजारी सक्रामेंता विशयांत उल्लेख केल्ले आमकां खंय पळोवंक मेळटा? प्रत्येक मातेवाचो 19 चॅप्टर वाक्य 3 तावन 6 म्हण आसा. मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्सेस फ्रॉम 3 to 6. हांगासर जेजून आमकां लग्नाच्या जिविताक वा लग्नाच्या संस्काराक एक खरो अर्थ दिल्ले विशीं आमकां आयकूंक मेळटा. इतलें मात्र न्ही, लग्न एक संस्कार जावन रुपांतर केला. कित्याक म्हळ्यार लग्नाचें पवित्रपण सांबाळूंक. देखून नव्या तेस्तामेंतांत जेजू इल्ले लग्ना जिविताक इल्लें रूप दिल्ले विशीं आमकां पळोवंक मेळटा. प्रामाणीकपणाचें जिवीत, लग्न एक पवित्रपणाचें जिवीत म्हणलें उल्लेख करचें आमकां नव्या तेस्तामेंतांत जेजूनच सांगचें आमकां आयकूंक मेळटा. देखून आमी मातेवाचो 19 चॅप्टर 19 वर्सेस 3 to 6 थंयसर लग्नाच्या संस्कारा विशयांत उल्लेख करचे विशीं आमकां आयकूंक मेळटा. तशेंच सांत पावल एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत chapter 5 verses from 21 to 22. St. Paul's letter to the Ephesians chapter 5 verses from 21 to 22. थंयसर होसेया प्रवादीन आमी पळयले देवा आनी इस्रायल मर्जेचो परजेचो संबंध लग्ना जिविताक सरी केल्ल्या परी हांगासर लग्नाक क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती केल्ले आमकां आयकूंक मेळटा. सांत पावलो एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक. देखून हांगासर कितें उल्लेख केला? थंयसर सांत पावलोन एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत खालत्यापणाचो शेगूण रुपीत करूंक उलो दिला. तर लग्ना जिवीत जोडटल्यांनी हो एक शेगूण तांच्या जिवितांत जोडूंक जाय, सदांच पाळूंक जाय जाल्लो विशय खालतेपणाचो शेगूण
जो कोण खालतो जाता तो देवा मुखार वर्तो जातलो. देखून खालत्यापणाच्या शेगुणा मुखांतर ह्या देवाच्या योजनांत आमी वांटेली जावंक जाय. तशेंच सांत पावलान एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 5 वाक्य 20 आनी 8 Ephesians chapter 5 verses 28 कशें आमी कुडीचो मोग करता तशें पत्नीचो मोग करूंक उलो दिल्ल्या विशीं आमकां आयकूंक मेळटा. पवित्रपण म्हणटना कशें आमच्या कुडीची भद्रताय आमी पळयता तशेंच लग्न जाताल्यांनी पती आनी पत्नींनी कुडीचो मोग केल्ल्या बरी तांच्या पत्नीचो मोग करूंक आनी पत्नीन पतीचो मोग करूंक उल्लेख करचे विशीं आमकां आयकूंक मेळटा. कित्या खातीर हो एक संस्कार पवित्रपण आसा. देखून ही एक आनी एक संगत मोतींत दवरूंक जाय जाल्ले संगत जावन आसा. तिसरी विशय जावन आसा लग्न केवळ दादल्या आनी स्त्रियेच्या कुडीचो एकवट न्ही, बगार सडवणेच्या चरित्रेंत देवाचो विश्वासी मोगाचो रूपकार. केवळ लग्नाची विता मारिफात आमी दादलो आनी स्त्री सांगाता येतात मात्र न्ही, आमी देवाच्या योजनांत वांटेली जावंक जाय म्हणलो उद्देश जावन आसा. देखूनच उत्पत्ती पुस्तकांत थंयसर देवान दादल्याक आनी स्त्रियेक रचल्या उपरांत एका जिवीक रचल्या उपरांत अशें म्हळें, वाडा आनी सडा सृश्टी बरा. वाडा सडा सृश्टी बरा. लग्नाची वितांत लग्नाचो सक्रामेंत स्विकार केल्ल्यानी हेंच चिंतप मोतीन दवरूंक जाय. कुटुंब बांदून हाडचें आनी कुटुंबा जिविता मारिफात देवाच्या योजनांत वांटेली जावचें. देखून पवित्र पुस्तकांत तशेंच म्हणण्यांचें पुस्तक प्रोवर्ब्स पोरण्या तेस्तामेंत परते आमी पाठी गेल्या जाल्यार प्रोवर्ब्स चॅप्टर 5 वर्सेस 18 थंयसरी आमकां ह्या लग्नाची विता विशांत वा काजारी जिविता विशांत उल्लेख करचे विशीं आमकां आयकूंक मेळटा. थंयसर अशें आमकां आयकूंक मेळटा, लग्न एक साश्टीक बांद म्हणलें आमी समजून घेता. देखूनच काजर जातली इगर्जीक आयिल्ल्या वेळार थंयसर एकामेका भास दिवची म्हणलें आमी आयकलां. आनी भास दिवचें म्हळ्यार कालें मोरा पर्यंत सांगाता जियोवचें. सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत हांव तुका सांगात दितलो, तुका सांगात दितलो असलीं उतरां ती सांगतात. हेंच आमकां म्हणण्यांचें पुस्तक प्रोवर्ब्स चॅप्टर 5 वर्सेस 18 ही उतरां आमकां आयकूंक मेळटात. ते जावन आसात सासणीक बांद मोरा पर्यंत सांगाता जियोवचें. तर पवित्र पुस्तकांत ह्या संस्कारा विशांत उल्लेख आमकां आयकूंक मेळटा. देखूनच हो एक संस्कार जावन आसा, पवित्रपण आसा, कृपेचो गुर्त थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. देखून आमी जो कोण काजाराचो सक्रामेंत जोडटात तांणी ही चिंतना मोतींत दवरूंक जाय. मोगाच्या भुरग्यांनो, आमी येदोळस 2 सवालां आनी ताच्यो जापी पळयल्यो. तिसरें सवाल तुमचे मुखार येदोळस तुमी पळयल्लें आसा तयाराये विशांत. लग्न संस्कार जोडच्या व्यक्तीन तयाराय करची गरजेची गी. आमी येदोळस पळयले 3 रमणेची आपोवणी आमचे मुखार आसली. आनी लग्नाचो संस्कार जावंक पुरो, याजक वा धार्मीक जिविताचो संस्कार जावंक पुरो, ह्या सर्वाकी एक वर्ती तयारी गरज आसा. एक याजक म्हणटा आसतनाय तो 8 वर्सां 10 वर्सां 14 वर्सां ते याजक जावच्याक तयाराय करता. ह्या तयाराय मुखांतर शिकाप तरबेती मीस हांव कितें म्हणलें तो समजता. तेच परी लग्नाचो संस्कार स्विकार करता आसतनाय असलीच एक तयारी गरजेची आसा. सकाळी 10 वरार काजार आरंभ जालें आनी सांजेर 3-3:30 जाताना सगळें संपदलें तर तितलीच सुगी लग्नाचें जिवीत ना. ताच्या उपरांत लग्नाच्या जिविताचो वांटो, तो प्रमुख वांटो कितें आसा तो आरंभ जाता. आनी हो आरंभ जाता आसतना जर तर एक व्यक्ती बरी तयारी करून वचना जाल्यार तें लग्न जिवीत निमाणें खंय कोणशार पडत. देखून आयच्या दिसा मोगाच्या भुरग्यांनो तुमकां परत आमी उगडासाक हाडचें जावन आसा. ह्या लग्नाच्या जिविताक वर्ती तयारी गरजेची. आमच्या ह्या उडपी दिएसेजींत
कुटुंब आयोग हे संगता मिळून एक वर्ती तयाराय करच्याक प्रत्येक रितीन लग्नाचो संस्कार स्वीकार करच्या जोड्याक वर्ती तयाराय करच्याक एक अवकाश ते फावो करतात. प्रत्येक रितीन ह्या तयाराय वेळार तांकां लग्न म्हणल्यार एक संस्कार, कुटुंबांत मागणे आनी देवाच्या उतराचो प्रभाव कितें, नैसर्गिक कुटुंब योजन म्हळ्यार नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग, आवय बापायचो कायदो कितें, रिस्पॉन्सिबल पेरंटहूड, फायनान्शियल मॅनेजमेंट, आर्थीक रितीन आमी कशें भद्र रावचें, मोग आनी लैंगिकता आनी ताचे उपरांत एकामेकांतय आसचो माया मोग वा संभाशण, कम्युनिकेशन बिटवीन द स्पाउसेस, ह्या विशयांत वर्ती शिकवण माहितदार व्यक्ती, कुटुंबांत आशिल्ले व्यक्ती हांगासर दितात. आनी ह्या मरिफात तांकां एक अनुभव जोडलेलो व्यक्ती असले चिंतपा विशयांत तांकां सारकें नियाळ दिता आसतना, समजणी दिता आसतना लग्न संस्कार स्वीकार करचे लग्नाचे जोडे ते कितें आसा तांच्या गुमानान दवरन लग्न संस्कार स्वीकार करन तांणी जियेतना खंडीत जावन एक आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांदून हाडच्याक तांकां एक महत्वाचें मेट जाता म्हण येता. देखून हांगासर प्रॉक्सिमेट प्रिपरेशन आनी रिमोट प्रिपरेशन ह्यो दोन संगती प्रमुख वेतात. रिमोट आमी येदोळसो पळयल्ले त्यो 8 संगती. प्रॉक्सिमेट म्हळ्यार हांगासर तक्षण कितें आमकां गरजेचें आसा, जावंक पुरो व्हंकलेक वा न्हवऱ्याक त्या फिरगजेचो विगार सांगाता आपयता वा एकल्याक आपयता आनी ताचे उपरांत थंयसर प्री नप्शल एन्क्वायरी वा काजारा पयले विसार म्हणले एक फॉर्म आसा आनी ह्या फॉर्मा मुखांत कितें दस्तावेजां गरजेचे आसात ते सगळे पळोवच्या मुखांत्र तांचे लग्नाचें जिवीत बऱ्यान जियोवच्याक याजक वा धार्मीक तांकां गायडलायन्स वा माहेत दिता. आनी ताच्या भायर हे प्री नप्शल एन्क्वायरी करता आसतना जे कितें तांणी येदोळस शिकिल्लें आसा परत तांच्या मतीक उगडासा हाडचे प्रयत्न करून तांकां परत एक बरी समजणी दिवच्या मुखांत्र एक बरें लग्न जिवीत जियोवच्याक तांकां आमी कुमोग करता. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी दंप्या. आयच्या दिसा आमी 2 विशयांचेर नियाळ केलो वा 2 विशयांचेर आमी शिकल्या. लग्न एक आपोवणें, लग्न एक संस्कार वा सक्रामेंत. ह्या शिकवण्या मारिफात आमी जायते लग्न जिविता विशयांत आमकां आयकूंक मेळ्ळें. आमी आयकल्ल्या विशयाचेर थोडो वेळ आमी नियाळ करया. आतां आमी सकड देई गीत गावया. क्रिस्तव शिक्षण सर्व आमी सोडूया, भावार्था रक्षण आमी करूया. क्रिस्तव शिक्षण सर्व आमी सोडूया, भावार्था रक्षण आमी करूया. भावार्थांत वाडूया, मागणे करूंक शिकया, देवस्तुतेन क्रियाळ जावूया. तरबेतीसर जोडया, कुटुंबांची येवया, सुवार्ता प्रसार करूया. भावार्थांत वाडूया, मागणे करूंक शिकया, देवस्तुतेन क्रियाळ जावूया. तरबेतीसर जोडया, कुटुंबांची येवया, सुवार्ता प्रसार